हॅलो, हांव संतेश इंदोडकर उलयतां रे म्हापशेच्यान. आमचें राज्य, आमचो देश हेची वेवस्था बरोबर वेवस्थीत चलपा खातीर आमच्यो ज्यो जबाबदाऱ्यो आसा, जापसालदारकी आसा किंवा रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा, ती हांव तुमकां आतां थोडक्यान सांगतलो. लक्ष दिवन आयकात आं मातशें. कितें आसा जाणा, आतां आमच्या राज्याची जी निवडणूक आसा आमच्या राज्याची, ती आतां बेगीनूच जावपाची आसा वेंचणूक. म्हणटकूच त्या पयलीं आमी कितें करूंक जाय जबाबदार नागरिकांनी, ते तुमकां हांव थोडक्यान सांगतलो. एक एक स्टेप बाय स्टेप कशी तुमकां सांगता, पळय लक्ष दिवन आयका. पयली म्हणजे मरे कितें आसा की नवीन जी भुरगीं पिढी जी फुडें येता, जेंकां आतां निवडणुकीक मतदान करपाचो अधिकार मेळटलो, ती 18 वर्सां जेंकां पुराय जाल्या, तेंची म्हणजे तुमच्या भुरग्यांची ती नांवां ह्या वेंचणूक वळेरेन येयल्यात की ना हेची चवकशी तुमी करूंक जाय. ही नांवां थंय येवंक जाय, ती दाखल जावंक जाय नांवां. दुसरी गोश्ट म्हणजे जे हे लोक तुमच्या घरांतले कोण जर समजा ह्या संवसाराक अंतरल्यात, पिड्ड्यार जाल्यात, जाल्यार तेंची जी मृत्यूचे दाखले आहा ते दिवन ह्या वळेरेंतली तेंची नांवां कमी करूंक जाय. आमची जबाबदारी आहा ती, कळ्ळें तुमकां न्हू. आनी तिसरी म्हत्वाची गोश्ट म्हणजे तुमच्यो घरांतल्यो तुमच्या ज्यो चलयो जेंची लग्नां जाल्या, आनी त्यो चलयो ज्यो दुसऱ्या मतदारसंघान किंवा दुसऱ्या तालुक्यान किंवा दुसऱ्या जिल्ल्यान गेल्यात, तुमच्या घरांतल्यान तुमच्या गांवांतल्यान दुसऱ्या कडेन गेल्यात, तेंची नांवां तुमच्या मतदारसंघातल्या वळेरींतल्यान कमी करपाक जाय. ही आमची जबाबदारी आहा. ते आतां कशें करपाचें जाल्यार तुमच्या क्षेत्रांतलो जो BLO आसा तेका संपर्क करपाचो तेजे कडेन, आनी तेका तुमची ही माहिती दिवपाची, आनी तेचे कडल्यान माहिती घेवपाची की तुमची ही नांवां, नवीन नांवां वळेरेन येयल्यात की ना, मेल्यात तेंची नांवां वळेरेंतल्यान कमी जाल्यात काय ना, आनी लगीन जाल्ल्या चलयांची नांवां तुमच्या वळेरेंतल्यान कमी जाल्या काय ना, ही चवकशी करपाची जबाबदारी आमची आसा नागरिकांची. विसरू नाकान, जर राज्य वेवस्थीत चालपाक जाय, जर देश वेवस्थीत चालपाक जाय, जाल्यार आमची जबाबदारी, जापसालदारकी, आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी आमी पुराय करपाक जाय, जबाबदारीन पुराय करपाक जाय. म्हाका आशा आसा की तुमी हें सगळें काम वेवस्थीत करतले म्हणून. जय हिंद.